ओम गणपती नमः, ओम नमः शिवाय. आणि आज प्रेसाक आयिल्ले आमचे पत्रकार भाव आणि प्रेस आणि प्रिंट मिडिया तशेंच आमचे इलेक्ट्रॉनिक मिडिया आमचे आयज तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आमचे मेंबर सगळे सार्वजनीक गणेश उत्सव मंडळ वडामळ श्रीस्थळ ह्या आयज हो स्वार्थी ज्यो डोनेशन कुपनां आज आमी तेजी एडवर्टायझींग म्हळ्यार प्रेसा मार्फत आमी एडवर्टायज करपाची आज ठरयलां. तेन्ना हांगा सगळे प्रेसाक बसलेले आसा, सगळे आमचे अध्यक्ष आसा, सेक्रेटरी आसा, ट्रेजरर आसा. आमच्या वतीन प्रेसाक आमी ब्रीफ करतले की कशें कित्याक स्वार्थी आमी स्वार्थी घातल्या त्यो लोकां मेरेन पावचे आय तेजी ताका लागून आमी आयज हे केल्ले आसा. तुमचे सगळ्यांचे ह्या मंडळा वतीन स्वागत करता. प्रशांत बाबान प्रेस बाबाचे सगळ्यांचे स्वागत केले मंडळाच्या वतीन. आता हांव फक्त मंडळाचे थोडेशे ब्रीफ मंडळा बद्दल म्हायती सांगता. कित्याक आमचें मंडळ हे 30 वर्सां काबार जावन आज 31व्या वर्साक पदार्पण करता. तशें म्हण काणकोणांत खूब मंडळ आहाय, पण आमचें एकमेव मंडळ अशें आसा की फाटल्या 15 वर्सां साकून ते अन्नदान महाप्रसादाची सोय करता कंटिन्यू 7 दीस. हो एक आमचो प्लस पॉयंट. दुसरें म्हणल्यार आमचे जे 6 प्रोग्राम करताय आमी, त्या प्रोग्रामाक प्रत्येक दिसाक वेगवेगळे लोकांक स्थानीक कलाकाराक आमी पयलो प्रिफरन्स दितात. हे आमचे मंडळाचे एक वैशिश्ट. आनी आमी ज्यो लॉटरी घातलाय आज पर्यंत ज्यो लॉटरी घातला त्या लॉटरी आमी मार्जीन चड दवरना. म्हळ्यार जितलो आमकां खर्च जाता तितलेच मार्जीन दवरून आमी हे फुडें व्हरता. आमच्या मंडळाचो जो ड्रॉ जाता तो लायव्ह करताय आमी सिटी प्लस किंवा युट्यूबाचेर. आनी आमी प्रत्येक वर्सा काणकोणच्या सिनियर सिटीजन किंवा तुजे भुरग्याक SSCची भुरगीं जी 1 ते 3 नंबरा भितर येतात काणकोण तालुक्याची, तेंचो आमी गौरव करताय. मिलिटरी मॅन तेंचो किंवा नाट्य कलाकार लेखक हेंचे आमी गौरव करताय. आनी आयज आमी हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचे फाटलो उद्देश म्हणल्यार ह्या वर्साक आमचे 30 वर्सां काबार जावन 31 वर्सां पदार्पण करता म्हण आमी फक्त 5000 लॉटरी घातला. आनी ह्यो लॉटऱ्यो ह्या लॉटरी घातला 5000 म्हणटर एक वर्सा आमी 25,000 घालताले. म्हणजे 5000 घायला हो आमचो नोट काणकोणच्या काना कोपऱ्या पावचो ह्या उद्देशान आमी हो प्रेस कॉन्फरन्स घेतला. कित्याक काणकोणच्या काही भागांनी जे आमचे भावीक आहात तांकां कळचे आनी तेमी ह्या लॉटरीचो हे घेवचो. आनी ह्या लॉटरी 5000 घालपा फाटलो उद्देश लॉटरीची प्रायजां आनीक तुगेले ती कॅश आनी गोल्ड दवरला ते कित्याक दवरला हेजे बद्दल सगळी डिटेल म्हायती आमच्या मंडळाचे प्रेसिडेंट अमित तुकी. नमस्कार. सार्वजनीक गणेश वडामळ श्रीस्थळ आमचे प्रशांत बाबान आनी राजीव बाबान तुमकां सगळे डिटेल दिल्ली आसा. सार्वजनीक गणेश मंडळ श्रीस्थळ ही गेल्ली 30 वर्सांनी आमगे साजरे करप जाता. आनी हे साजरे करता आसतना आमकां सार्वजनीक म्हणलो की लॉटरीचो भाग येताच. लॉटरी भाग येता म्हणटकीर सगळे मंडळ गाडयो बरी प्रायजां हे सगळे दवरतात. आमी गाडी दवरताली. ह्या वर्साक मुद्दाम म्हूण आमी कॅश आनी नाजाल्यार गोल्ड हो विशय घेतलो. आनी हो कित्याक घेतलो हेजे फाटल्यान आमगेले कितें तरी उद्देश आसलो. गाडयो आमी घेयना फुडें खंय तरी गाडी आमी घेतली जाल्यार तीच गाडी जाका लॉटरी लागता ताका व्हरोंक पडटा. तेजे टॅक्स ताका आनी कितें तरी जबाबदारी तेतूंच्यान वयची पडटा. ह्या खातीर आमी कॅश हेजे खातीर दवरले की कॅश दवरतरेच त्या कॅशा पासून बरो उपयोग जावचो. कोणाल्या
भुरग्याच्या लग्नाक ते मेळचे, शिक्षणा खातीर मेळचे, कोणाक घर बांदपा खातीर मेळचे. गाडी घेतली म्हणटकीर ती गाडी तांकां ती घर व्हरची पडटा, नाजाल्यार लोकांक कोणाक विकपाक त्रास जाता. ताका लागून आमी कॅश दवरले. कॅश दवरता आसतना आमी विचार केलो की हे कॅश जाका कोणाक कॅश जाय बँकेन डेपोजीट करपाक मेळटा, जाका कोणाक भांगर जाय व्हरपाक जाय तेणी भांगर व्हरचें. ताजे फाटलो हो बरे कामा खातीर हे पयशे यूज जावचे अशें आमचे मंडळान आमी ठरयलें आनी लोक करतले. आमी विश्वास आसा. आमी खाली 5,000 सर्ती घातली आसा, 5,000 पळयच्यो. आनी तें सांगपा म्हणल्यार आमी जेन्ना सगळी तयारी केली तेन्ना आमचे मंडळाचे मेंबर्स मारले आमी 2,000 सर्ती आतांच बुकींग करता. हो आमकां अभिमानाची गोश्ट. 2,000 सर्ती तेणी तेन्ना बुकींग केली. आतां आमचे कडेन खाली 3,000 जाता. 3,000 आमकां सगळ्या काणकोणभर लोकांक पावोवपाक जाय. आतां हितून प्रायज कितें, प्रायज कितें दवरला आमी हो एक प्रस्न आसा. आमी फर्स्ट प्रायज आसा तें 15 लाख रुपया दवरलें आसा. फर्स्ट प्रायज आमचें 15 लाख. तशेंच सेकंड प्रायज आसा तें 10 लाख. तशेंच तिसरी प्रायज आसा तें 5 लाख. आनी 7 प्रायज दवरली आसा आमी ती 1-1 लाखाची. जेणे करून आमी 10 प्रायज दवरले आसा. हे प्रायजां आमच्या काणकोणाक अशी जे सर्ती काडटा तांकां लागपा जाय आनी तुमकां पावपा जाय अशें आमगेलो एक उद्देश आसा. ह्यो सर्त्यो फक्त 3,000 उरला त्यो काणकोणाक आनी वेगवेगळे आमचे कडेन मेळून घेवच्यो अशें आमच्या सगळ्या काणकोणकारां कडेन अपील. ही प्रेस माध्यमांतल्यान पावपा जाय म्हणून हें प्रेस घेवपा पडलें. दुसरी गोश्ट आमी 7 दीस म्हळ्यार जेवण दिता, महाप्रसाद दिता. हेजोय सगळे भाविकांनी येवन हें घेवपा जाय, लाभ घेवपा जाय. लॉटरीचें उद्घाटन येत्या आयताराक 20 तारखेर पंचायत हॉलांत सांजचें 3:30 जातलें. तेन्ना सगळ्या काणकोणच्या गणेश भक्तांनी येवन आमच्या सर्ती घेवच्यो अशी आमची कळकळेची सगळ्या भाविकां कडेन विनंती. वेगळो कॉन्सेप्ट काडलो तुमी? हय. कितें जालें आमची मिटींग चालू आसली तेन्ना आमी सगळे बसून मिटिंगे उलयताले ह्या वेळी बरी गाडी दवरया हें करया करया म्हणून. सगळे आमच्या मेंबरांक दिसलें की कॅश दवरलें जाल्यार खंयच्याय बरी कामां भाविकांक मेळटले. घर बांदपाक, शिक्षणाक हें मेळटलें. आनी तें सगळें आमी मेंबरान उबान धरलें आनी कॅश दवरपाचो केलें. पूण 2,000 बूक जाले तुमकां तुमकां 3,000 खपतले म्हणून तुमकां कॉन्फिडन्स आसा? शुअर. आतां आमकां जे फोन येवपा प्रायस लागले कितें आहा? प्रायस आमगेलें एक सर्तीक 1,000 रुपया. हे सर्तीची रेट रेट. हां, एक सर्तीक 1,000 1,000 पर लॉटरी. हय हय. खाली 5,000 सर्ती पण 1,000च आमी ताका कुपनाक रेट दवरली आसा. 7 दीस तुमी हे महाप्रसाद दिता पळय लोकांक, म्हणजे कशें करून वर्कआवट करता तुमी आनी कितले लोक येता पर डे? खर्च कसो वर्कआवट करता? आमी ह्या लॉटरींत जेन्ना चडांत चड आमचे खर्च आमी भागयतात. आनी हें जेवण जें कितें करपा जाय तो आमगे ट्रेजरार आपले घरा कडेन खूब घेवन तें सगळें आपूण लक्ष दिवन तें करता. आनी तें फक्त आमी विंटर जो आमी वयर वचपाचें आनी लोकांक सर्व करपाचें हें आमचें काम आसता. सगळें वैभव शेड्यूल पळयता. दिसाक कितले लोक? 300-400 लोक येवतात. 300-400 एकच पावटी आसा दनपारचें? फुडल्या वर्सा आमी तसली आनी वेगळो कॉन्सेप्ट तकले अशें आमच्या मेंबरान म्हणलें. आमी दोनी मागीर कितें जेवण दिवचें न्ही तुमकां जाता जाल्यार तोय प्रश्न आमी त्या दुसरे चवथीक घेतले. सगळे काणकोणकारा कडेन आमची एकूच अपील आसा की ह्या देवस्थान 30 वर्सां जाल्लीं आसा की पुराण पयलींचें देवस्थान आसा. तेव्हा सगळ्यांनी तांकां हातभार लावचो आनी आमकां जाता तितली मदत करून देवाचें काम करपाक फुडें करचें इतलें जावन आसा.